मुंबय 3 दीस सुरू आशिल्ले राष्ट्रीय विधिकार परिशदेचो समारोप सुवाळो शेनवारा जालो. फुडली राष्ट्रीय विधिकार परिशद गोंयांत करपाची घोशणा. ताचे फुडें कर्नाटकाची तयारी. परिशदेक सगळ्या पार्टीचे आमदार आनी विधान परिशद वांगडी म्हळ्यार एमएलसी वांटेकार जाल्ले. गोंयच्यान काँग्रेसीचो आदोगाद कार्लोस फेरेर जाल्यार आरजीचो विरेश बोरकर आमकां मेळ्ळे. दोगांचोय परिशदेक येवकार. परिशदेक मंत्री रोहन खंवटे, आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी आमदार कार्लूस फेरेरान आपणायल्ल्यो बऱ्यो शासकी पद्दती प्रदर्शीत केल्ल्यो. हाव टू इंटरॅक्ट, इंटरॅक्शन कशें जाता आनी अदर स्टेट्स, बाकीचे स्टेटीचे एमएलएज, एमएलसी जातले आनी इंटरॅक्शन खूब बरें जालें. खुबशे टॉपिक्स जातले, जे टॉपिक्स घेवन इंटरॅक्शन आसतालें. सो पॅरलली आमी डिफरंट डिफरंट सेक्शनान वचोन तें इंटरॅक्शन घेवंक शकताले आनी व्हेरी गूड ऑर्गनायज. आमचो जेन्ना पळयता आमी सच अ बीग इवेंट, आख्खे इंडियेचे एमएलएज जेन्ना हांगा येता आनी we come to know each other, एकामेकाक वळखुपाक मेळटा. डिफरंट पार्टी लेवल आसा, पण एकदां वळखुपाक मेळटा आनी their ideas and our ideas we can share. Art and craft of legislatures म्हणून आशिल्लो आतां, and there the UP speaker, Mahananji, he gave very good tips. Let me say one thing, he may belong to BJP, but I found him very highly this thing and I even complimented him for it because, see, we are first time legislators and we are bound to be raw in these things. But if someone gives good advice, and he gave advice to everyone. There were people in our session from Himachal, from Madhya Pradesh, from Gujarat, Goa, and so there was a wide spectrum of people. ही परिशद गोंयांत घडोवन हाडूंक दोगांचोय येवकार. अशें पळय, सगळे भारतांतले लेजिस्लेचरांक गोंयान आपोवपाक तुमी कशें पळयता हेजे कडेन? I welcome it. Goa आयल्यार आमकांय सोंपें जातलें, कित्याक आमकां वचपा येवपा आनी मागीर भायर हॉटेलान रावपा. तूं जाणा, आमी गोंयकार, गोंयकार गोंय गोंयान रावपा आमकां बेस्ट. सो if गोंयान आयले जाल्यार it will be very welcome and it will be very nice. Actually, I was thinking, instead of having another parallel conference, I think the second edition of this could even be held in Goa. सी, असो समज इवेंट आसा जाल्यार ऑब्वियसली आमी welcome करता, पण it depends on Goa. Means गोंयान आतां तुमी पळयता आसतले केदे व्हडलो हांगा स्ट्रक्चर आसा आनी कितली स्पेस आसा ती. सो गोंयान तशी स्पेसूय आसपाक जाय, तशी अरेंजमेंटूय करपाक जाय. समज तशें जाता जाल्यार वेल एंड गूड आनी असो एक्सपिरियन्स गोंयानूय घेवपाक मेळटा, बट प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकर आनी शिरीष कुंकळकर, मुंबयच्यान.